नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पांवड्यार 7 मेक 93 सुवातां खातीर मतदान जातलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या ह्या तिसऱ्या पांवड्यार 10 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशांत मेळून 93 सुवातांनी 7 मेक मतदान जातलें. खरे 94 मतदान संघात मतदान जावपाचें आशिल्लें, पूण मध्य प्रदेशांतल्या बेतूल लोकसभा मतदारसंघांतल्यो वेंचणुको दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पांवड्यार फेरबदल केल्ले उपरांत गुजरातांतल्या सुरत मतदारसंघांतलो भाजपा उमेदवार बिनविरोध वेंचून आयलो आनी अनंतनाग राजौरीत सुधारीत मतदान वेळापत्रक मेळून आतां 93 सुवातांनी मतदान जातलें. गुजरातांत 25, कर्नाटकांत 14, महाराष्ट्रांत 11 आनी उत्तर प्रदेशांतल्या 10 सुवातां खातीर तर मध्य प्रदेशांत 9, छत्तीसगडांत 7, बिहारांत 5, आसाम आनी पश्चिम बंगाल दरेकी 4, गोवा आनी दादरा आनी नगर हवेली तशेंच दमण आनी दीव प्रत्येकी 2 सुवातां खातीर मतदान जातलें. राष्ट्रीय राजधानी आनी ताच्या आसपासच्या वाठारांतल्या वेगवेगळ्या शाळांनी बॉम्बच्या धमक्या संबंदी ईमेल्स फटिच्यो आसात अशें केंद्रीय घर मंत्रालयान म्हणलां आनी पालक तशेंच विद्यार्थ्यांनी भिवन वचचें न्ही अशें आवाहन केलां. दिल्ली पुलीस आनी सुरक्षा एजन्सी ह्या प्रकरणांत फावो ती पावलां उबारतात अशें मंत्रालयान म्हळां. दिल्ली पुलिसांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण सोदात सध्या तरी कांय दुबाव घेवपा सारकें सापडूंक ना आनी मुखावेलो तपास सुरू आसा. दिल्लीचे लेफ्टनंट गव्हर्नर विनय कुमार सक्सेना हांणी दिल्लीचे पुलीस आयुक्त संजय अरोरा हांचे वांगडा उलोवणी करून ह्या प्रकरणाचो सविस्तर अहवाल मागला. दोशींची वळख पटोवपाक आनी कसलीच चूक जावची न्हय हाची खात्री करपाचे निर्देश सक्सेना हांणी दिल्ली पुलिसांक दिल्यात. दिल्ली पुलिसांनी ही ईमेल खंयच्यान आयिल्ली ती सोदून काडल्या आनी श्वान पंगड आनी बॉम्ब निकामी करपी पंगड वावुरतात अशेंय तांणी सांगलां. सीबीआयन 10 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या सुमार 30 सुवातींनी धाडी घाल्यो. HPZ टोकन ॲपाकडेन जोडिल्ल्या फटीच्या गुंतवणूक येवजणेचो तपासाचो भाग म्हूण केंद्रीय अन्वेषण ब्युरो म्हळ्यार सीबीआयन ह्यो धाडी घाल्यो. ह्या तपासांत 2 खाजगी कंपनी आनी तांच्या संचालकांचो आस्पाव आसा. अस्तित्वांत नाशिल्ल्या क्रिप्टोकरन्सी खण येवजणेंत गुंतवणूक करपाक जनतेची दिशाभूल ते करताले. प्राथमीक तपासणींत अशें दिसलां की सुमार 150 बँक खातीं गुंतवणूकदारां कडच्यान निधी एकठांय करपाक वापरल्यात, जातूंत हो निधी उपरांत भारता भायर हस्तांतरीत केला, जो खूब फावटी क्रिप्टोकरन्सी वा हवाला वरवीं जाला. जप्त केल्या पुराव्यां मदीं मोबायल फोन, कंप्युटर हार्ड ड्रायव्ह, सिम कार्ड, ATM डेबिट कार्ड, ईमेल खातीं आनी वेगवेगळे गुन्यांवकारी कागदपत्रांचो आस्पाव आसा. वस्तू आनी सेवा कर म्हळ्यार GSTत ह्या वर्सा एप्रील म्हयन्यांतल्या महसूल संकलनात आतां मेरेनचो सर्वाधीक 2,10,000 कोटी रुपयांचें संकलन जालां. देशा अंतर्गत वेवहार आनी आयातींतली मजबूत वाड हाका लागून ही वर्सुकी 12.4% वाड दाखयता अशें अर्थ मंत्रालयान म्हळां. ह्या वर्सा एप्रील म्हयन्यांत एकूण संकलना पैकी CGST 43,000 कोटी रुपया, SGST 53,000 कोटी रुपया, IGST 99,000 कोटी रुपया तर सेस 13,000 कोटी रुपया परस चड आसा. परताव्याचो लेखाजोखा केले उपरांत एप्रील 2024 खातीर निव्वळ GST महसूल 1,92,000 कोटी रुपया आसा, जो फाटल्या वर्साच्या ह्या म्हयन्याचे तुळनेत 17% परस चड वाड दाखयता अशें अर्थ मंत्रालयान म्हळां. बंगाली अभिनेत्री रुपा गांगुली हांणी आयज भाजपात प्रवेश केलो. नवी दिल्लींतल्या भाजपाच्या मुख्यालयात पक्षाचे सरचिटणीस विनोद तावडे आनी पक्षाचे फुडारी अनिल बलगुनी हांच्या उपस्थितीत तांचो पक्षांत आस्पाव केलो. ज्योतिशी अमे जोशी हांणी भाजपात प्रवेश केलो. मजगतीं दिल्ली काँग्रेसचे आदले आमदार नीरज बसोया आनी नसीब सिंग हांणी लोकसभा वेंचणुके खातीर आम आदमी पार्टी वांगडा युती केल्ल्या खातीर पक्षाचो राजिनामो दिलो. भारतीय म्हायती सेवेची वरिश्ठ अधिकारी मौसमी चक्रवर्ती हांणी आयज आकाशवाणी वृत्ताच्या महासंचालका पदाचो कार्यभार स्विकारलो. 1991च्या बॅचीची IAS अधिकारी सुश्री चक्रवर्ती हांकां प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो आनी सेंट्रल ब्युरो ऑफ कम्युनिकेशना सयत INB मंत्रालयाच्या खुबशा माध्यम संस्थांनी काम करपाचो व्हड अणभव आसा. 3 दशकांच्या कारकिर्दीत तांणी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोगात कॅबिनेट मिनिस्टरांची खासगी सचीव म्हूण कांय काळ प्रतिनियुक्तीचेर काम केलां. प्रिन्सिपल DG म्हूण सुश्री वसुधा गुप्ता हांच्या सेवानिवृत्ती उपरांत सुश्री मौसमी चक्रवर्ती हांणी पदभार स्विकारलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.